Karnataka is diverting water for steel and coal plants and not for drinking water, Save Mahadai Save Goa has alleged. Khanapur Bachao Samiti is agitating that Khanapur area and Western Ghats will become a desert if Mahadai water is diverted, they said. Groups from Karnataka and Goa should unite and give a memorandum to the centre to stop the project, Save Mahadai Save Goa said. Whichever government is in power in Goa and Karnataka, they have sold themselves to the steel lobby, they alleged. Sugarcane lobby जातेकीर आता थंय आयल्या ती स्टील लॉबी आणि कोळसो जळोवपाक आणि कोळसो तो उदक शांत करपाक जे उदक जाय ते आमच्या म्हादईचे उदक व्हरपाचो जो प्लॅन जो आसा तो ह्या सगळ्या प्रोजेक्टांतल्यान आसा आणि हेय बीन आमी फाटल्या खेपेन फाटल्यान आमचे आंदोलन जेन्ना चालू आसताले हेय आमी सगळे उघडकीस हाडिल्ले आशिल्ले. आज कर्नाटकाच्या लोकांनी सुद्धा तेच क्लियर केल्लें आसा की दिस इज अ फार्स. म्हणजे ड्रिंकिंग वॉटराक लागून गदगच्या लोकांक त्या वटेच्या लोकांक ड्रिंकिंग वॉटर उदकाचो प्रॉब्लेम जाता म्हणून म्हादई वळयता हो जो फार्स तयार केल्लो त्या फार्सान कर्नाटका गव्हर्नमेंट जितलेंय रिस्पॉन्सिबल आशिल्लें तितलेंच रिस्पॉन्सिबल आमचे गोंयचे गव्हर्नमेंट पयलीं पासून आशिल्लें आनी सगळे विकले गेल्या हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. एक स्टील लॉबी जी आसता ते स्टील लॉबीन सगळ्या सरकारान विकते घेतला अशें आमचें म्हणणें आसा आनी ताका लागून तेंची पोटां भरपाक लागून म्हादईक मारपाचो प्रयत्न कर्नाटका सरकार आनी गोंयचे सरकार हे दोन्ही करत आसा. आतां कित्येक वर्सां हो प्रयत्न खंयचें सरकार सत्तेर येवं त्या सरकारांनी केल्लो आसा. गोंयान आसूं कर्नाटकान आसूं होच प्रयत्न चालू आसा. म्हादई बचाव अभियान हांच्यांनी कोर्टान वचून आतां पर्यंत म्हादई सेव केल्ली आसा आनी आज म्हादई बचाव अभियान सेव म्हादई सेव गोवा फ्रंट आसतले किंवा मागीर खानापूर बचाव समिती आसतली हांचे सगळ्यांचे जर विचार जर पळयले सगळ्यांचे विचार एकूच आसा. तांच्यांनी जशें रिप्रेझेंटेशन तांच्या सरकाराक दिल्लें आसा की हे प्रोजेक्ट बंद करचो म्हणून तसो आमी आमचें रिप्रेझेंटेशन हेजे पयलीं आमच्या सरकाराक दिल्लें आसा. आतां टायम आयिल्लो आसा की ह्या तिनूय संस्थांनी एक जावन सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक निवेदन दिवपाचें गरज आसा की हो प्रोजेक्ट जो आसा तो तुमी बंद करचो कारण हातून इट इज नॉट जस्ट यू आर डायवर्टींग द कोर्स ऑफ रिवर तुम्ही वेस्टर्न घाट काबार करतात. आता कर्नाटका गव्हर्नमेंट स्टँड्स एक्सपोज्ड ऑन वन साइड तांचो सीएम सितारामय्या गोज टू द पीएम रिपीटेडली आणि तो म्हणटा आमच्या ड्रिंकिंग वॉटर सामकी नेसेसरी फॉर हुबली धारवाड डिस्ट्रिक्ट. सो हुबली धारवाड डिस्ट्रिक्टूच बिलोंग्स टू कर्नाटका. वॉट अबाउट दीस एरिया? दोतोर हृदयानंदन आतां म्हणलें की खानापूर एरिया जी हे फूल कणकुंबी द एंटायर एरिया दॅट इज गोइंग टू सफर. आनी तांचें कितें? सो सीएम ऑफ कर्नाटका इज नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस पीपल ऑफ हिज ओन स्टेट जे इनफॅक्ट तेन्ना 1998 सुद्दां आमकां तेन्ना खानापूरचो तो MLA तो पाटील म्हणटा तो लोंडाक थंय मेळिल्लो आनी ताणें सांगिल्लें की वी आर टोटली अगेन्स्ट द डायवर्जन ऑफ वॉटर म्हादई वॉटर इन टू मलप्रभा. सो वन्स अगेन दीस इशू हॅज सरफेस्ड. सो आमी तर कंप्लीटली कितलीं वर्सां जालीं वी आर फायटींग. आंदोलनां भरपूर जाल्लीं आसा. सेव म्हादई सेव गोवा फ्रंट म्हादई बचाव अभियान आनी आतां इट इज सच अ क्रायसीस सिच्युएशन. इट इज रीच्ड अ क्रेसेंडो where the environment is going to be destroyed, farming is going to be destroyed and plus हे diversion will completely आमचे जे म्हादईचे उदक जे आसा आमचे पयलीं हांगा उदकाची शॉर्टेज जाता. नाव इट इज एप्रील मे हीट पीपल आर ऑलरेडी टॉकिंग अबाउट उदक ना म्हणून. इट इज रीच्ड अ क्रायसीस आनी हाजे फुडें उदक आसचेंच ना. सो दे हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड ऑलमोस्ट बिल्ड द डॅम आनी दे आर गोईंग फर्दर ऑन द बांडुरा प्रोजेक्ट. Kalsa almost is completed. Bandura now they want to concentrate on Bandura and Bandura म्हणूनच हो लोकांनी लोक तेंचे जागे जाले. Bandura ताका हात घालो म्हणून हे सगळे एरियेचे लोक खानापूरचे कर्नाटकाचेच लोक जागे जाले and they are with us and they are appealing to the central government, to the people, to their own chief minister की diversion करनाका म्हणून. So this is a crisis situation. The Goa government should take a serious cognizance of it. Goa government and सामके seriously हे घेवपाक जाय. People are suffering. सध्या उदकाचे पाणी टंचाई जी आसा ती सुरू जाल्ली आसा. मदींच खंय तरी पावस पडलो म्हणून उदक येतलें उदक आसतलें असातलो विशय ना. पीपल आर सफरींग. हांगा मुख्यमंत्री आमचो गोंयचो म्हणटा की आपूण 4 वरां उदक दितलो म्हणून. हाज्या पयलींचे माजी मुख्यमंत्री लेट मनोहरभाई पर्रीकर म्हणटाले आपण 12 तास उदक दितलो म्हणून इफ आय एम नॉट मिस्टेकन. तांच्यांनी स्टेटमेंट केल्लो ते 12 वरां वचून 4 वरां जाली आनी 4 वरां सुद्दां ते उदक मेळना.
हर घर नल म्हणून तांच्यांनी कितें केल्लें अभियान. नळ आसा प्रत्येकाच्या घरा, पूण उदक ना. उदक जें येता ती म्हादय येता. हे आमच्या लोकांक त्या वेळार आमी सांगताले आनी आतांय आमी सांगतात. आतां कर्नाटकाचे सुद्दां लोक जे आसा ते उठिल्ले आसा. एकंदरीत आमचें पर्यावरण, एकंदरीत वेस्टर्न घाट, एकंदरीत गोंयचें अस्तित्व हे जे आसा हे धोक्यान आयिल्लें आसा. आनी जेन्ना हांव म्हणटा की एंटायर अस्तित्व म्हणजे गोंयकारांचें अस्तित्व म्हणटा तेन्ना हातूंत भितर सगळें जायलें. उदक जें आसा तें खंयच्या तरी पर्टिक्युलर पार्टीक मेळटले, पर्टिक्युलर पार्टीच्या लोकांक मेळटले, कार्यकर्त्यांक मेळटले अशें ना न्ही तें. एकदां समजा ते डायवर्ट जाले. आणि नॅचरल कोर्स ऑफ एनी वॉटर एका खंयचे नदी जी असता ती नॅचरल कोर्स डायवर्ट करता ती नदी मरता. Like, subscribe and get notified.